जीवन सुम्या बुद्धि नामी सुम्या बेतुं चतं कासं बलिता दये नम कांतु पाहो कर्जन्या गिंचा तुझे दिर्भी क्वारता सुर्गी मन्ना नम कांतु पुस्ता उंडिया वैना तुका स्तुदिता जीविता काना अंगा दुस्तरता तुझे तयाम का ये पोटाईता सुझ्या नावन सुम्या भुक्ति नामी आईया बेटों चाकां का संबुलिता दुई नाम का तु पावो कर धन्या गिंचा तुझे देवी क्वारता बप चने पुत चने पवित्र आत्मे चे नबे आमेन आमच्या सुमिज जो ख्रिस्त ची कृपा देबा सो मोग आणि पवित्र आत्मे से एक पोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो हम पद की सुजगनासारुन संता मनांचितन तननुसारुन वाईत दरुन बरें सुदुन अबें जैती पद कांके लांत उमजो प्रत उमजो प्रत उमजो बुदु प्रत याप सो पकें सुदान सुम का मुरी सुक्रेजित अनि तुम काम बाव पेनिन मजगतीर अम चासरस प्रादव लागी विनती करातून प्रार्थन मागता सर पदवेदा देव आमची काकुळत करू आणि आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक पव अंद्रुकीम आणि संगती तुझ्या भगवंत रक्षक्षणी बवर्तक तेर कस ससून आणि मरा पर्याम बाबतान तेर राबून संसाराचे जैत बेले त्या दिसाचो आम्ही भक्तीन उगडास करता तांचे जैत संतोषान संभ्रम तांची देख घेऊन बाबतान तेर राबून आमकांय कृपा दे म्हण आम्ही मागता आमच्या सोम्यान तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्त वरबी तो खरो देव तुझे सभे पवित्र आत्म्याच्या एक पूर्णांत जियेत आणि राज्य सलयता ससनाच्या ससना सां पावलोन कोरेदकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसप भावानो हांवें तुमकां प्रगट केल्ले स्वार्था आतां तुमच्या उगडासाक हाडटा ती तुमीच मानून घेतली आणि तातूंत तुमी आतां स्थिर आसात हांवें प्रकट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळ्ळ्यार जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडतल्यात ना तर जालें तुमचो भावार्थ निर्फळ जातलो हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिलो तो संदेश हो पोयत पुस्तकवर म्हणे ख्रिस्त आमच्या पदका खातीर मेलो ताका नेकेपिलो आणि पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन झालो केफेसाक आणि उपरांत 11 जणांक तो दिश्टी पडलो उपरांत 21 पावटी 500 भावांपरास 6 जणांक तो दिश्टीक पडलो तांच्या मदले 7.5 जण अजून पर्यंत जिवंत आसात पूण थोडे मौन पावल्यात उपरांत तो जाकोबाक दिश्टी पडलो आणि त्यानंतर समेस्त दरदूतांक
शेवटे महीने भरते जाएसतना जल्मल्ला बरी मकाय तो दिश्टीक पड़ो धर्मदूता मदे हाँ कनिष्ठ धर्मदूत मुझे नाव लेगन मका फवन क्या देवे पोल सभेक हमें दग दिला तरी हाँ आता कि जला जैर ते देवे कुरपे वरवी ताने दिल्ली ती कुरपा मुझे ते निर्बल जाऊँ ना निजा की संगे जैर ते सकताप्रा चढ़ मिनातेन हाँ वावरला हाँ जाऊँ ते जाऊँ आम्मी सक्कट परगट करता हूँ ते एक आम्मी सत मांडले तेंस देवाचे उतर ये जेजूक जेवणाक आपयलो जेजू त्या पारिजेवाच्या घरा बसून जेवणा बसलो त्याच शारांत कोटीजिणी जे तरी स्त्री आसली जेजू पारिजेवाच्या घरा जेवणार आसा ते आयकून ती एक चंद्रकांत सिसल्यांत सुगान तेल घेवन आयली आनी ताच्या पांयांसी पाटल्यान राबून रडोवंक लागली आपल्या दुखांनी तिणें ताचे पांय भिजयले आपल्या मात्याच्या केसांनी ते पुसले तांचो उमो घेतलो आनी परमळी तेलान ते माखले हें पळोवन जेजूक आपोवण दिल्ल्या फारिजेवान आपणायतल्याक म्हळें वो मनीस निजायक एक प्रावादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आपोडलेली स्त्री कोण आनी खंयच्या कास्ताची पातकीन
म्हण जाणा आसतो। ते दुवें जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, सिमा हांवें तुका एक उतर सांगचें आसा। ताणें म्हळें, सांग मेस्त्री। तो बळ जेजू मुंदारून म्हणालो, दोडू रीण दितल्या एकल्याक दोग जाण रीणकारी आसुले, एकल्यान 500 रुपया आनी दुसऱ्यान 50 रुपया ताका देवें आसुलें। रीण पारी करूंक तांकां दोगांयक तांक नातिल्ले वरवीं ताणें तांकां माफी केलें। तर आतां सांग, तांचे मदलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग करतलो? सिमावन जाप दिवन म्हळें, चड रीण देवें आसलो म्हूण म्हाका भोगता। जेजू ताका म्हणालो, सारकें सांगलें। उपरांत येस्त्रीय तें परतून सिमावंक तो सांगूंक लागलो, तूं हे स्त्रियेक पळयताय मू? हांव तुज्या घरा आयलो, तुवें म्हाका पांय दुंक उदक दिलें न्हय, पूण तिणें म्हजे पांय दुखांनी धुवन आपल्या केंसांनी पुसले। तुवें म्हाका उम्यान स्वागत केलो न्हय, पूण तिणें हांव भितर सरलेले घडये तावन म्हज्या पांयांक उमो दिवन सकळ्ळो ना। तुवें म्हज्या माथ्या तेल माखलें ना, पूण तिणें म्हजे पांय सुगंध तेलान माखले। देखून हांव तुका सांगता, जायतीं तिचीं पातकां तीं तिका भोगसल्यांत। तिणें दाखयलेलो वर्तो मोगूच आकाश साक्ष, जाका थोड्यांस भोगसिलां तो थोड्यांस मोग करता। उपरांत जेजू ते स्त्रियेक म्हणालो, तुजीं पातकां तुका भोगसलीं। ताचे सांगता जेवणार बसलेले आपणायतल्याक अशें म्हणूंक लागले, पातकां सयत भोगसितलो हो मनीस कोण जायत? पूण जेजून ते स्त्रियेक म्हळें, तुज्या बवर्तान तुका बचाव केली, समाधानान वस। देवाचे वुतरये आमी क्या तुमी कोणी कोणाच्या घरा सैरी जावन तुमी गेल्यात? जावन दी तुमची लक्षली सैरी या पयसली सैरी या शेजारा तुमी सैरी जावन गेल्ल्या वेळार तुमकां स्वागत मानाचो गौरवाचो स्वागत मेळ्ळा गी। ह्या सदांचे बरी आयली म्हणलें एक चिंतप आयलां गी तांचे थंय। ते एक सदर्शन थंयसर प्रदर्शन जालां गी। ह्या ही एक कितें आयली मार आयली म्हणलें एक बगप तुमकां तांणी दिलां गी। ह्या तुमगेर कोणी सैरी आयिल्ल्या वेळार जावन ती तुमची लक्षली पयसली शेजाची वळखीची ती तुमच्या घरा आयिल्ल्या तांकां कसलो स्वागत तुमी दिला? मोगान आयलो म्हणलो संतोष तांचे थंय व्यक्त केला, पूण हें कितें आयली दुसूंक आयली म्हणल्यार चिंतप तांच्या मतीन गेलां। असलें एक वातावरण आमच्या कुटुंबांनी करता। थोडी सैरी आयिल्ल्या आमी बऱ्या मनान गौरवान तांकां स्वागत करता, आनी थोडीं आयल्यार हीं कित्याक आयलीं म्हणलें चिंतप आमचे थंय आमी चिंता। हें स्वाभावीक जावन आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी घडता। जेजू क्रिस्त सिमाव म्हणल्यार फारिजेवाच्या घरा वेता। कित्याक वेता? त्या सिमावन जेजूक जेवणाक आपयलें आनी त्या देखून जेजू त्या घरा गेल्लो। आनी जू देवांच्या दस्तुरे प्रमाणे रिवाजी प्रमाणे मानान आपयल्ल्या सैऱ्याक तांणी फावो तो मान दिवंक आसा, म्हणजे त्या सैऱ्यान घरा भितर रिगताना ताका मोगाचो उमो दिवंक आसा आनी ताका पांय कुदा दिजय। जर तो चड मान आसा जाल्यार ताचे पांय दुजय आनी ताच्या माथ्याक परमळी तेलान माखिजय। ही एक त्या गांवांत आसली रिवाज। आनी सिमावच्या घरा जेजूक तांणी आपयला, पूण जेजूक हो मान त्या सिमावन दिवंक ना तें जेजूनच उतरांनी सांगलें। पूण थंयसर एक स्त्री आयली, ती स्त्री सामाजींत ती एक कोटी स्त्री म्हण नांव वाडलेली, सामाजीन कोटी स्त्री म्हण नांव वाडलेली। आनी ही स्त्री जेजूच्या पांयतळा येवन दुखांनी रडोन म्हणले बरी ते पांय धुता, पुसता केंसांनी आनी परमळीक मोलादीक तेलान ते पांय मागता। आनी थंयसर वातावरण कितें घडलें, थंयसर आसले थोडे
सैरे सिमावन वोटल्या मानाच्या सैऱ्याक आपयलो म्हणटा आसतना आनी थोड्यांक ते आपयता सडाव जाणां आमी तशें वोटल्या मनशाक कोणी आमी आपयताना आनी थोड्या मनशांक आमच्या मोगाच्या मनशां आपयता तशें आनी थोडे थंयसर जेवणाक पावले आनी ह्या वेळार सिमावन पेद्रूच्या मतींतच गेलें आमी आपयलो मनीस प्रभावती वटलो नावार्थी मनीस म्हण हांवें चिंतलें पूण आतां ती स्त्री पातकीन स्त्री ताच्या पांय तळा पसून रडता पुसता हें पुरा पळोवन ह्या जेजूक समजना गाय हे कसली स्त्री जावीत गाय म्हण आनी तक्षण ताका जाप जेजू क्रिस्त तावन मेळ्ळी सिमावच्या मतीन कितें आसा तें सगळें त्या लोक थंयसर आशिल्ल्या लोकांक समजोवचें बरी जेजून उक्त्यान उलय जंय पडलें आनी त्या स्त्रियेक उद्देशून तो सांगता ह्या स्त्रियेन जायतीं पातकां केल्यान जावंक पुरो पूण तिणें ताचें पातक तिणें रडलें देखून तिच्या पातकांक तिणें बॉक्सांनी मागलें देखून तिका बॉक्सांनी पावो जाता आनी ती आजतावन ती खोटी स्त्रीनी बरी स्त्री म्हणोंक शकतल्या हो संदेश जेजू क्रिस्तान थंय आशिल्ल्या सकडांक ताणें दिलो आनी आतां हें घडीत घडोवन 2000 वर्सां जाल्यान जाल्यार आज आमकां हें घडीत कसलो संदेश दिवंक शकतलें आमी आमच्या घरांनी येवच्या आपयल्या सैऱ्यांक ह्या आमच्या मोगाच्या मनशांक कसलो गौरव आमी दिता जावं दी तो कसलोय व्यक्ती ल्हान जावं दी व्हड जावं दी क्रिस्त जावं दी दुबळो जावं दी कसल्याय कसताचो कसलो मान आनी गौरव आमी दिता म्हज्या सारक्याचो आनी एकलो व्यक्ती मनीस म्हजे सारको मनीस म्हणलें एक चिंतप आठवन त्याच चिंतनांनी अर्येका मनशाक पावो तो मान आनी गौरव हांवें दिवंक जाय म्हणलो संदेश जेजू क्रिस्त पयल्यान आमकां दिता कोणीय तो कोणीय ती जावन दित मनशां म्हजे सारके मनशां त्या मनशांक कसो म्हाका मान आनी गौरव जाय तसो मान आनी गौरव हांवें आनी एकल्या व्यक्तीक हांवें दी जाय हें जेजू क्रिस्त आमकां उल्लेख करून सांगता आनी दुसऱ्यान त्या स्त्रियेन जेजूचे पांय आपडटना त्या सिमावच्या मतींत कसली चिंतना उदेली ती एक कोटी स्त्री जायते पटी आमच्याय समाजेंत आमी थोड्यांक ते मनीस सारके ना ती मनीस सारकी ना तो सारको ना तो असो ती अशी असलें पुरो आमी उलोवन उलयता तो कसोय जावं दी ती कशी जावं दी ताचे वेळ तीर्प दिवंक हांव कोण म्हाका कोणें अधिकार दिला या ताची टिका करूंक म्हाका कोणें सांगलां ही हांवें कची सूख आनी मापतक न्ही गी जर तर आनी एका व्यक्तीची हांव टिका करतां तो असो ती अशी म्हूण उलयता हांव मापतक करतां हांव पातक करतां तो ताचें न्ही ताच्या पातका लागून हांवें चड पातक करीत जाय पडलें त्या देखून आनी एकल्याक तो ती अशी तसो असो म्हणून ओलावन खबरो करचें वर्तें पाड जावन आसा ते दळाव सुखीदा जावन आसा म्हणलो संदेश थंयसर मेळटा कित्याक त्या स्त्रियेक जेजून आपोडलें पातक तिचें बक्षिलें तिचें पातक बक्षिलें तिका बरी केली ती अत्म्यान बरी जाली तिच्या अत्म्यांत ती नितळ जाली तशें जाल्यार ती बरी स्त्री जावंक पावली तेच परी आमच्या समाजेंत केदना आमी कितलींय पातक करता जाल्यारय देवा लागचें आमी बॉक्सांनी मागता जाल्यार आमकां पातकांच्या बॉक्सांनी मेळटा म्हणलो संदेश जेजू क्रिस्त आमकां दिता देखून हांवें कितलींय पातकां करचीं म्हणून न्ही कित्याक जेजूचेर म्हाका मोग आसा जाल्यार हांव ताका पातक करून दुखयन अशें प्रयत्न करतां तरी पूण म्हज्या मनशाच्या अस्कतकाय लागून हांव जायतीं पातकां करतां आनी ह्या पातकांच्या बॉक्सांनी हांव मागता जाल्यार म्हाकाय पातकाचें बॉक्सांनी मेळटा त्या खातीर त्या स्त्रियेक लोकांनी चिंतलें जावंक पुरो ताका सरकार तिका वचोंक ना म्हणून पूण ह्या समाजेंत आमी चिंतूंक पुरो ती ही कोटी तांकां सर्ग ना म्हणोंक पुरो पूण सर्गींचो दरवटो अर्येकल्याक उक्तो आसा आनी जेजू क्रिस्तान अर्येका मनशाक त्या सर्गींच्या राजाक आपोवणें दिलां
पण त्या रजाक वस जाय जाल्यार मेळ्ळें पातक आसूंक नजो. पातक पातकतावन बक्षाने जोडून नितळ जावन आमी वस जाय पडटले. त्या खातीर पातकाचें बक्षाने जेजू क्रिस्त दिवंक सदांच तयार आसा जाल्यार आमचे थंय ते एक चिंतप आस जाय. आमी सदांच पातकाक बक्षाने माग जाय. त्या खातीर हांव चिंता तुमी हांगासर आसली सरयेकली व्यक्ती हरएक दीस राती न्हिदोंक वेच्या पयलें पातकाचें बक्षाने मागून देवा लागचें बेसांव मागून न्हिदोंक वेतात म्हण हांव चिंता. तशें तुमी कोणी करिना जाल्यार आस्तावन तुमी करूंक प्रयत्न करा. हरएक दीस राती न्हिदोंक वेच्या पयलें पातकाचें बक्षाने मागचें आनी देवा लागचें बेसांव मागून न्हिदोंक वेचें. सकाळीं उठतच देवा कर्गां दिवन सगळो दीस ताच्या हातांत घालून ताचें बेसांव मागून दीस प्रारंभ करचो. अशें आमी करता जाल्यार आमी सदांच तयार आसतले. हांव कित्याक जेजू आमकां सर्गा आपोवणें दिलां खरें, दीस मात आमकां सांगूंक ना. त्या खातीर त्या दिसा आमी सदांच राखून रावच्याक. त्या स्त्रीयेक जेजून बक्षिलें, नितळ जाली, बरी जाली. आनी आमी पातळ करता आमकांय बक्षिजे. आमी नितळ जायचे, आमी बरी मनशान देवा मुखार. समाज आमकां कितेंय म्हणोंक पुरो, तूं कितलोय बरो जाल्यारय तुका दुरसोवचे मनीस आहात, तूं कितली पाड जाल्यारय तुका उगळसचे मनीस आहात. त्या खातीर समाजीक आनी मनशाच्या उतरांक न्हय, बगर देवान म्हाका बरो म्हणूंक जाय आनी हांवें म्हाका बरो म्हणूंक जाय. हांव कितें आनी हांव कोण, हांव आनी म्हजो देव मात्र जाणा. त्या देखून हांवें आनी म्हज्या देवान म्हाका बरो म्हणूंक जाय. असलें जिवीत आमचें जावं दी आनी त्या सर्वेस पव देवा दी आमचें जिवीत वंदन ताचे सावळेंत सदांच रावूंक प्रयत्न करया. जीसुचे मसृग संबद मुखे तुका आमी भेटोवच्या बलिदान सर पृथ्वेदा देवा पापाक मानता तसल्यान जावं दे म्हण मागात. प्रार्थया. भोव पवित्र बापा, तुज्या भगवंत रक्षकांचो उगडास करून तेणी आमी तुका समर्पित. ती तूं दयाळ्यान मानून घे आनी तेर बवरतां तुजें नांव, तुजें नांव उसारून तुजी साक्षी दिवं. ह्या बलिदाना वरवीं आमकांय घटाय दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव भी. सर्वेस पो तुमचे सोबे आसू, सोबे आसू. आमची काळ जावं बारया. सर्वेस पुरात उबरता. सर्वेस पुरक आमच्या देवा दिन बसूया. सर्वेस पुरा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवी आमी तुका दिन वसूं फावो. कायदो नितीचो आनी आमच्या पायद्याचो आंद्रो किम आनी सांगात्यांनी रक्षक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आपलें रगत भरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परेन तुका साक्षी दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचेच गजगान क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णान परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगती
आम्ही प्रीतमे निरंतरे तुझी स्तुती करताव. पवित्र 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 वासो स्रेष पोर्तो सर्गानी संसार बुला तुझाव भगवान उन सर्गी तुका जेचे स्रेष प्रते नवी तथका जी उन सर्गी तुका जेचे. बापा करस तू पवित्र तुन सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धरून इदेनी पवित्र कर्म आम्ही मागता जाऊन दिती आमकां आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन स्मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें बुंडो घेतलो तुका दिन बसून तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पस समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नोप्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी आंतल्यान पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नोप्यान सासणी कारराचे रगत पातकांचे बोक्सानें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हे म्हज्या भुगडासा करात. भवर्त सुगत परगट बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणस आम्ही भक्तीपण उगडास करता व जिबीत सुबुंडो सडपणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां पाव केलें देखून तुका आमी दिन बसता जेजूची कुडा रगत सेवतले आमां समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायन मागता. सर्वेस परा आके प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेस उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बगीन बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची दया कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्ता तुजें पचळीत मुखामळ पळोवन पाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कर मरी देवाचे मे संगती भगवन जुजय भगवन दमदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां बांधो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावक आमकां पाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरबीन त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून सिकेलां ते मागणे भक्तीपणान आनी बावार्थान मनोव्या आमच्या बापा. तशें आमची बदकां आनी आमकां तानी पडून देव नाका पूण बायतून सर्वेस परा सर्वायतुंतले आमकां निभा दया करून ह्या जिबितान सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्तची येन बरवशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकंतांतली वाटय.
सुम्यन जिजु क्रिस्ता तुं दुजा दम दो तांग मलई तुम का शांति दो बोरता मची शांति तुम का दिता आम चा पत्कंचेर नहीं पण तुझे पवित्र सभेच्या बवर्तचेर देस्ट गल तुझे कुशे पमनंतिका शांति ती अनेक वटां संभाळ तूं जेताय आनी राज सलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोब्यासो माय मग सुगुर तुजा एकामेकाक शांती दिव्या देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दे ही देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती या शिळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळ्ळेली आम्ही समेस्त सुभागी सुम्या तुमचे भितरचे म्हाका पावना पण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मुझा तुए कलसान मुझा जी स्वांगा तुझो हाँ अशीता सुम्या तुका हाँ उत्रीता तुझा ये न्या दादो साता सुम्या मुझा तुए कलसान मुझा जी सांगा तुझो हाँ अशीता विश्वासी तू मोकार सोम्या माका विश्वासी रात न्या विश्वासी तू मोकार सोम्या माका विश्वासी रात न्या सुकान दुका पीड़े बोलाते कलसान मुझा जी सांगा तुझो हाँ आशीर्वाद सर बळिश्ठ आनी भोव मोगाळ देवा कुर्सच्या गुटाची जाणबाई तुज्या रक्तसाक्ष्या उदेशी विचित्र तरण तुवें उगडा पी केल्याय आनी कुर्सार जेजून पेटलेले यज्ञाची गटाय ह्या संवसारांत आमकां तुवें दिल्याय हे गटान विश्वासीपणी तसो पाटलाव करूंक आनी पबे सभे समेत मनशाचे सोडवणे खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव करसूंक आमकां करपा दी म्हण मागता
तुझा पुता जेजूचे नावे आमेन। सर्वेस्पो तुमचे सोब्यासो सर्पदवेदा देव बापूत आणि पवित्रात्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं। वो सुनिया क्रिस्तची शांतीन आणि मुखान तुमकां आदरता। प्रागच्या बळका जेजूचे नोपेन मनशांच्या भुरग्यां सांगता रंगसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी जेजू मनशांचो येस जावन चियेलो स तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो पिडा गणकन देवीक वयस म्हणलें नांव ताका पाव जालें नेणऱ्यां सुकेलो जेजू मेस्री म्हण नांव पडलो हातूंत ताच्या पवित्र बाळपणांतावन मनशां तांच्या सर गरजांनी तो पावता। प्राग सो बाळू जेजू म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता। प्राग तुया हे भगवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी अजा पितर अनुग्रापी केल्ली आसता आनी तुजो बात बेस हांव दिकलेलो आसता। तुका पाचीन लोलो मरतल्या सक्तांक दयनायक आनी तुज्या बेसावांनी बर आमी आमचे तीन ते जायत्यो गरजो विनोवणी आसात जेजू बाळका मुखार भवार्थान आमी मागया। भाव त्या स्त्रियेन जेजूच्या पांयां तळा पडून रडोवन मागलें आनी तिची सर पातकां तिका बक्षसली तेच परी आमचे जायत्यो विनंती आसात। प्रत्येक जाण आमचे आत्मीक जिवीत ताच्या पांयां तळा दवरया आनी आमी बरी मनशां जावच्या नितळ जावच्या देवा लागचे आशिर्वाद जोडून घेवया। आमच्या आमच्या कुटुंबांनी आसा स सांद्यांक जेजू बाळका मुखार दवरया जावं दिव तर प्रायची जावं दी पिडे जावं दी भुरगीं हरी एकल्या की जेजूच्या पांयां तळा पडून आमचें कुटुंब स्वामी जेजू क्रिस्त राखून दी बेसो आनी बरोवन दी म्हूण मागया। आमच्या बापा सरकींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजे कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। नमान मरिय कृपेन बरोडले समजी जी संगता श्री आंबित तूं सदीम आनी सदीमी पौळ तुज्या कुशीचें जेजो नमान मरिय कृपेन बरोडले समजी जी संगता श्री आंबित तूं सदीम आनी सदीमी पौळ तुज्या कुशीचें जेजो आनी देवसो पोत मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांगालेनी आयक आमचे मागणें जायती ते सभा हांगासर आयिल्ली आसात। आमच्या बॉक्सांनी जायती ते सभा पडतात प्रत्येक जावन बऱ्या भलायके खातीर मागतात बरें काम मेळोवंक मागतात बरी पुडाराची सयरीक मेळोवंक आनी स तरांचे कुटुंबांतले समस्ये परिहार जावच्या खातीर भुरग्यां खातीर व्हडां खातीर युवाजना खातीर जायती मागणी येवन आसात। हांचे खातीर आमी मागता आसतना एडन शॅनन ताच्या बऱ्या भलायकेक आनी एक्सिडेंट जाल्ल्याक लेयोन कार्लो आनी मावी शाब्द ताच्या बऱ्या भलायके खातीर मागता आसतना ह्या सर ते सभा हांगासर आमच्या बॉक्सांनी आयिल्लेली आसात आनी जायती त्या सभा आमचे कडेन मागोवंक सांगलेली आसा ह्यातच त्या सभा खातीर मागया। आमच्या बाबा सरकींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। नमन मरे कृपे मुरले समज जय संगता श्री अमित तूं सदीम आनी सदीमी पावल तुज्या उसे चेंजीस नमान मरिय कृपे मुरले समजी जय संगता श्री अमित तूं सदीम आनी सदीमी पावल तुज्या उसे चेंजीस आनी देवा सोपोत मने सलो महिमा बापाक आनी पिताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांगल्यांनी आयक आमचे मागणे आमची सत्य सभा कुटुंबांची मागता आसतना आमच्या शेजार आसपासच्या आसच्या सर कुटुंबां खातीर जावं दी क्रिस्तांव अक्रिस्तांव कोणी ती जावं दीत तांचे खातीर मागया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं।
नमान मरिया कृपेंबर सोमती जय संगत आश्री आम्ही तय तू सदैव आणि सदैव पावल तुझ्या उसी चेंजेस नमान मरिया कृपेंबर सोमती जय संगत आश्री आम्ही तय तू सदैव आणि सदैव पावल तुझ्या उसी चेंजेस आणि देव सपोत मने सलो माई मंबा पाकनी पुताकनी पवित्रात्म्या जेजु बड़का आमचे बेसावंगले न्यायकम चे मागणे जेजु बड़काक मागणे ये आजे पंचा जेजु बड़का आमच्या बेजार काळजांचेर ये काकुळतीचे देश घाल म्हण तुझे मुखार सरपडून आम्ही मागता तुझे तेंपेर मोतें बरोले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसून दी इतल्या तरेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी काड आमचे वेले सर कश्ट आनी रासपण तुजे कुमोकांनी बजोवन आमकां धाड बापा आनी पवित्रात्म्या संगता आमी तुका आवरणच्या सदां सर्वता आमीन जेजू बळकान आमकां जायते उपकार केल्ले आसा ते उपकारांक आमी अर्घां दिवया ये बहुदार तुजे मुखार आमी सरपडता देवड उपकारां खातीर आमचे अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्या काकृती आमी वर्णीत केल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली देवी मजत जोडून दी सर स्तुती आनी महिमा जावं बाळका जेजू कामेन सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सभे रबोवन तुमचें सब रक्षण करूं तुमचे भितर रबोवन तुमकां सांबाळून तुमच्या मुखल्यांत रबोवन तुमकां वाट वरूं तुमच्या पाटल्यांत रबोवन तुमकां राखूं तुमचे वयर रबोवन तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सभे जियेत आनी राज करता ससनाच्या ससनाक सर्वेस पो तुमचे सभ्यांसो सर पदवेदा देव बापूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं आतां पिडेस्तां खातीर प्रत्येक मागणी पिडेस्तां ते आपलो मोग दाखयल्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सभे आसूं सामत्यो परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभरता त्या वेळी जेजूनच्या अशी सांग म्हळ्या ये या म्हजे ससे स्वामी तुम्ही कश्ट केल्यानो आनी वजन वोवयतेल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजें जूं तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका कित्याक बळ्या आनी खालच्या काळचोसो हांव आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जूं वमो सुलाप म्हजें वजें आळू देवाचें भुतर ये मंगळ भाव भयणी न्हू देवा बापान आमचे सोडवणे पासून जेजूक ताच्या पुताक आमचो देवीक वयस जावनी संवसार धाडलो ह्या देवी बैजा मुखांत आमच्या पिडेस भाव भयणी पासून सर्गींच्या बापा लागीं बाबतान आनी कालतेपणान आमची प्रार्थना उबारुया तुमची जबाबदार बापा आमचे मागणे आयक पिडेन कश्टोवनच्या आमच्या भाव भयणी जेजूच्या कश्टा मरणान जिवनपणान भागीदार जावची कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागया आमच्या भाव भयणीक देव कणवळ्यान दाखोवं कणवळाय दाखोवं आनी तांकां बरी भलायकी दिवं म्हण मागया आमचेर आयली पिडा शिडा वेळी आमचो भरोसो देवाचे दवरूंक आदार मागया आमच्या पिडेंत भाव भयणीची आनी तर प्रायर आसल्यांची जतन घेतल्या पासून देवा लागीं मागया आमचे शेजार आनी फिरगस कुतमांत अस्वत आसल्या उतर प्रायांत आसल्या सर भाव भयणीची पिडा गुण करून देवा लागीं मागया प्रार्थुया सर्वीस परा देवा आमच्यो गाय ससूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या पुताय संवसारान धाडलोय आमच्या पिडेस भाव भयणी खातीर आमी खालतेपणी मागता सोसणीकायांतीर आनी भरवशान गत जाल्या उपरांत तुज्या आशिर्वादान तांची पिडा सोसूंक करूंक तूं तुज्या आदारान तांकां कृपा दी आनी तांकां बेगीनच बरी भलायकी दी म्हूण आमी तुजे कडेन परतून मागता जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक जेजून शिकयलां तें मागणें मनोव्या आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आमची पातकां घस आनी आमकां तांणी बरोवन देव नाका तन बाय तंतें आमकां निबा सर्वेस पव तुमचे सोब्यासो सर पदवेदा देव बापूत आनी पवित्र आत्मा
हंगासर आसल्या सट पिडेस्तांचेर घरांत आसल्या पिडेस्तांचेर उतर परार आसल्यांचे सर्वांचेर देव आशीर्वाद दिवं आमेन सुरखींच्या तारुका भोपळी गायता वायच्या दिसा मनशांच्या पोसणारा आमच्या सोबाळणारा भला तिच्या काकारा मुश्या बळ सांग तू सोलवून आयलो पातका उबरा ते आमकां वयर काडले कायंची येलो दुब्यांत उतर चालू सैता सोमुख